जेराल्डो आनी सोनिया. तारीख 14 फेब्रुवारीचो महिनो 2012. सुमार 9 वरां जालेली. काल अकादेमीच्या टी जंक्शना कडेन हांव लॉ कॉलेजीन वयतालो आनी दुसरे सायडीच्यान म्हाका क्रॉस करून एक स्कूटी फास्ट कोण एकले चेडूं गोट धरून वयता तें हांवें पळयलें. पळोवपाक म्हाका जेराल्डच कसो दिसलो. दुबावान हांव तांचे वाटेन म्हजी मोटरसायकल घुंवडायली. जितली ती फास्ट वयता तितली हांव फास्ट वचपाक म्हजो प्रयत्न केलो, पूण स्कूटीक म्हजी स्पीड सोर जायना जाली. हांव डायरेक्ट पावलो चिमला आनी ती खंय गेली देव जाणा. पयलो घरा गेलो आनी सिसिलाक विचारलें. सिसील म्हणजे जेराल्डाची माय. सिसील, जेराल्ड खंय गेला? तो कॉलेजीक गेला. हांवें म्हटलें ना, कोण तरी एका चेडवाक घेवन स्कूटीन गेला तो हांवें पळयला, केन्नाच ना. सिसील 100% शुअर. म्हजें तोंड बंद. म्हजी सासूमाय म्हाका एक दीस सांगताली, क्रिस्तीन कोण एकलें चेडूं आमच्या घरांत येता. आनी सिसील सांगता की ती जेसिलियाची टिचर आनी तें ताका ट्युशन दिवंक येता. पूण म्हाका दिसता आनी दुबावूय लागता ती जेराल्डाची व्हंकल जावंक जाय. हें जावन आसा तें इंटेलिजंट चेडूं सोनिया. ताणें पयलीं जेराल्डाची फ्रेंडशीप केली, त्या उपरांत सिसिलाची फ्रेंडशीप केली आनी त्या उपरांत जेसिलियाची ट्युशन टिचर जाली. बस्त्यांचें कांयच चलना. बस्त्यां मेजॉरिटी वर्क. एक दीस हांवें सोनियांक विचारलें, मामीन वय तुमच्या काजराक रोखडेंच परमिशन दिलें? 3 वर्सां लागलीं अंकल. कित्याक जेन्ना हांवें मामीक सांगलें की हांवें जेराल्डाच्या मोगान आसा, ती कशीच रेडी जायना जाली. उपरांत 3 वर्सा हांवें मामीक विचारलें, मामी प्रॉब्लम कितें? मामीचो जबाब, तो ल्हान आसा. हांवें सांगलें ताका आनी म्हाका 7 वर्सां, पूण ती सोत मानिना जाली. उपरांत जेराल्डाची बर्थ सर्टिफिकेट दाखयली, तरी सोत मानिना. उपरांत राजेश्रीन होय म्हटलें. ओ जेराल्ड, राजेश्रीन ना म्हटलेलो पळय तो. तुमच्यांनी पळोवंक जाता आनी वयर आसा तो जेराल्ड, राजेश्रीन होय म्हटला पळय तो. कोणाक दुबाव आसा? कोणूय आवय ल्हान भुरग्या कडेन आपले वाडलेले दुवेक लग्न करीत अशें म्हाका दिसना. राजेश्री, तूं सारकें आसलें.
जेराल्ड आनी सोनिया आमी हांसोन खेळोन वेळ सारता. काजारी जिवीत सगळेंच सुकूच न्हय, पूण जायते कोश त्रास आसा. पूण हाचेर जोयत वेल्यारूच काजारी जिवीताची 25-50 वर्सां फावो जाता. होच मोग तुमचे मदें आसूंक आनी तुमचो एकवट तुमच्या जायत्या भुरग्यां वांगडा आमकां पळोवंक मेळूंक आमचो आवडो. देव बरें करूं. वीवा Been following signs on the road, pretending to know where to go, searching for hope out on our own.